हो अग्रिकल्चर विषय घेता असताना प्राईम मिनिस्टर्स किसान स्कीम म्हणून भारत सरकारान डिक्लेअर केली आणि ही भारत सरकारान केल्ली स्कीम गोंयांत इम्प्लिमेंट करपा खातीर अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटा अंडर चालू जाली. तातूंत जे क्रायटेरिया आसा ते क्रायटेरिया पळयले नंतर 38,000 कृषी कार्डां आसा, तातूंतले फक्त 21,000 कृषी कार्ड आर एलिजिबल त्यांच्या हेच्या प्रमाणे. पूण अजून पसून फक्त 10,000 ह्या स्किमी अंडर एनरोल जाल्या. हांवें पयरूच म्हटलां की ही 10,000 जी नांवां तुमी कृषी किसान स्किमी अंडर घेतल्यात ती डिक्लेअर करची, तांकां आयिल्ले पयशे डिक्लेअर करचे, त्यांचो एड्रेस डिक्लेअर करचो, तांचो फोन नंबर दिवचो, वॉट टायप ऑफ प्रॉडक्ट दे आर टेकिंग, त्यानंतर 114च्या उतार्यार नांव आसा काय ना हें, आनी कितले एरिया ते कल्टिवेट करतात ते, आनी तांचें उत्पन्न कितलें हें त्यांनी तांची सायट अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाची सायट ओपन करून हें सगळें पब्लीक करचें. म्हणजे फाल्यां सकाळीं कोणूच स्कॅम केलो म्हणचेना, नाजाल्यार लेबर स्कॅम जे जालां त्या प्रमाणे हें स्कॅम मुखार जावंक शकता. दुसरी गजाल बांदल्या आनी ताका पंप बसयला आनी तांकां उदक दिलां, हें फिल्टर उदक न्हय, पूण इट इज नॉट मिटर्ड. जे लोकांक कनेक्शनां दिल्या ती 85% वयर ना. अजून कितलीशींच घरां, जवळ 15% घरां मिटर बसोवपाची उरल्या. आनी हें डिसिजन एट सेंट्रल लेवलाक घेतलां की गोंय घराघरांत मिटर आसा, हें रॉंग. आनी हें कोणी घेतलां हेचो सुतोवाट मुख्यमंत्र्यान करचो अशें म्हाका दिसता. हेचा कदाचित जर प्रेशर खंयच्यानूय आसा जाल्यार तेंय सांगचें, पूण फटिंगपणां आसपाक जायना. कारण जें जावंच ना तें जालें म्हणप हें बरोबर न्हय. फॉर एग्जाम्पल हागणमुक्त जावना, उदक आजून बसून फिल्टर्ड उदक that to take with meter each and every house has to be provided. It is incomplete. 85% people get this. तोपर्यंत तांकां मेळूं ना. त्यानंतर खूब इम्पॉर्टंट विशय कशी पडटा म्हटल्यार हांवें सांगल्या गोंय हागणमुक्त करचें म्हणून हागणमुक्त जालें म्हणून नोटिफिकेशन काडलें. आनी म्हाका सांगपाक लज दिसता ह्या गव्हर्मेंटा कडेन सादी प्रत्येक पंचायतीन जे लोकांनी ST आसूं, OBC आसूं किंवा इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड जनरल कॅटेगरी लोक आसूं, ज्या घरांनी पयशे भरल्या, स्पेशली मडकय मतदारसंघात, मुंडा मतदारसंघात, प्रियोळा मतदारसंघात, शिरोडा मतदारसंघात, सावर्डे मतदारसंघात, ह्या मतदारसंघात पयशे भरून आज 2 वर्सां जालीं, पूण अजून पसून ह्या लोकांक जे बेनिफिशरी आसा तांकां टॉयलेट्स मेळूना. एअरपोर्ट रोडार जेन्ना तुमी वता तेन्ना तुमकां सकाळीं सगळे लोक लायनीन रस्त्यार बशिल्ले दिसता. आनी खंयचें हागणमुक्त जालो म्हणजे सरकार कितें डिक्लेअर करूंक सोदता. तशेंच काल एक डिक्लरेशन आयलें आनी सबंद भारतांत गोवा इज द ओनली स्टेट दॅट प्रत्येक घरांत कनेक्शन आसा म्हणून, वॉटर कनेक्शन. See, I am proud. I was the PWD minister and I know that in 80 to 85% of the people is getting today filtered water, and almost say about 80% of from that is getting filtered water with tape and which is billed. म्हणजे जे बिलिंग चालू आसा हें आमकां खबर आसा. अजून 16% लोकांक उदक मेळपाचें आसा आनी तें काही कडेन आमी डायरेक्ट विहिरी करून ते डिटेल्स तुमी दिवपाक जाय, नाजाल्यार परत स्कॅम ओपन जावंक शकता. पोस्टल तुमी आंदोलन पोस्ट मार्फत उरिल्ले 11,000
शेतकरी जे आसा पोस्टार म्हणटा म्हाका आज मुख्यमंत्र्याक विचारपाक जाय की पोस्टांत आशिल्ले पोस्टमॅन सगळीं कामां वेळचे वेळ करता काय कितें. ती जर ती कामां करना आसत पोस्टमॅन जाल्यार ही कामां आनी तांकां दिवन तुमी आनी कितें करपाक सोदता. त्या पेक्षा त्या भागांतले जे सरपंच बिपंच आसा तांकां मुखार काडा, तांच्या मार्फत हे सगळें काम करून घ्या आणि तांच्या हातूंतल्यान हें काम करून घेतल्या नंतर ताचेर चेक करपा खातीर एक समिती काडा. हे कित्याक कितें चल्लां तें बंद जातलें. आनी खरें जे पळय हांव म्हटलां की कणगां कारांदे बाकीचे सगळे माडयो हें उत्पन्न घेणारे हांकां लोकांक सोदून काडून तांकां ही कृषी किसान योजना पावोवपाचो प्रयत्न करा. नाजाल्यार भलतेच लोक ह्या हेतूंतूय आमकां मेळटले. जी गोष्ट सदांच पेपरांनी येता पावस सोंपले बरोबर रोड्स रिपेर. आज म्हजे म्हायती प्रमाणे जवळ जवळ 600 कोटी रुपया रोड कॉन्ट्रॅक्टरांक आमचे PWD खातें दिवपाचें आसा. तातूंत GSID आसा, PWD आसा आनी इतर डिविजन आसा, पंचायत रोड्स पंचायत. गेले कित्येक वर्सां तांकां जे पयशे दिवपाक जाय आशिल्ले ते दिल्ले ना आनी त्या खातीर आज प्रत्येक रोड जो आसा तो खड्डेमय जाल्लो आसा. आतां हो खड्डे मुक्त कसो करतलो हें सरकारान पळोवपाची आवश्यकता आसा. आतांच म्हजे बरोबर सरपंच एक झगडून गेला की आमचे रोड कशेंच जायना आनी हें सत्य आसा. सरपंच फक्त रोडा विशीं झगडून गेला पूण सरपंचाक आनी लोक त्रास करता, पंचाक लोक त्रास करता. एक म्हणटा की संडास दिवना, पयशे भरले आमच्या लोकांनी. दुसरें म्हणटा रोड जे करपाक जाय ते तुमी करना. एक वर्सा वर्क ऑर्डरी घेवन हॉटमिक्सचो रोड तुमचे जायना. दुसरो पंच येता आनी म्हणटा खड्डे आसा, एक वर्स जालें खड्डे काडपाक आमचे कडेन पयशे ना. तिसरो पंच येता आनी म्हणटा आमच्या पंचायतीक जी ग्रँट येता ती सुद्दां हेणें दिवना 14 फायनान्स सोडून. आनी 14 फायनान्सांतल्यानूच आमकां हे सगळे पयशे खर्च करा म्हणटा. अशी स्थिती आज गव्हर्मेंटाची जाल्ली आसा. तिसरी आनी लास्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट इज बॅटींग इन IPL. कार्ड केल्या तातूंत 10,000 फक्त एनरोल जाल्ल्या लोकांक मेळ्ळ्या. किसान कार्ड कोणाक मेळटा हाजेर मातसो मुख्यमंत्र्यान आनी अग्रिकल्चर मिनिस्टरान विचार करचो. कारण खरे बेनिफिशरी जांकां शेतकऱ्यांक मेळपाक जाय तांकां हें मेळ्ळेंच ना. आनी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचें स्वप्न आसा की गरिबांतलो गरीब शेतकरी जो आसा तो हाजे पासून वंचीत उरचो न्हय. म्हज्या म्हायती प्रमाणे हांव खुद्द केपें मतदारसंघांतलेंच उलयतां. जो अग्रिकल्चर मिनिस्टर बाबू कवळेकार आमदार आसा तांचे विशीं. बाकीचे आसा आमचे आसाच पोंडा तालुक्यांत अशे खूब आसा जे कणगां काडटा, ज्यो माडयो काडटा, कारांदे काडटा, भोपळे काडटा. हे जे उत्पन्न सगळे लोक ताजे मतदारसंघात काडटा, सांगे मतदारसंघात काडटा, काणकोण मतदारसंघात काडटा आनी आमच्या मतदारसंघांनी काडटा. तांचे विशीं तुवें कितें केलां? ही योजना तांचे पर्यंत कित्याक पावना आनी ही योजना पावपाक तांचे खातीर कितें करपाक जाय हें लोकांक सांगा. ताका दुसऱ्या अर्थान आतां रायस जें आसा टेनंट जर ना, 1/14 जर उतारो ना जाल्यार रायस उत्पन्न काडटा ताका हे पयशे मेळूंक शकता प्रोवायडेड ही गिव्ज अ एफिडेविट. वाय नॉट दीस पीपल? हे जवळ जवळ 50,000 शेतकरी आहा. हे अशे जे 1 टायम पीक घेणारे आसा, 2 टायम पीक घेणारे आसा किंवा जे रायस घेता आनी मागीर भाजी काडटा. पयलें पीक रायस घेता आनी सादारण फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे, जून भाजी काडटा. हे लोकां खातीर तुमी कितें केलां काय? हे लोकांक ते पयशे ना कारण हे खरे गरीब शेतकरी जांकां गरिबांक ही खातीर ही योजना केल्या ते थंयच उरले आनी जे 3 लाखां सकयल ज्यांचें उत्पन्न आसा तांकां ही योजना मेळटा. हांव मुख्यमंत्र्याचें निदर्शनां हाडटा
अग्रिकल्चर मिनिस्टराचें निदर्शनां आसा तुमी ह्या शेतकऱ्यां खातीर केन्ना करतले आनी कशें करतले तें सांगा. दुसरी गोष्ट म्हाका दिसता कोवीड केसीस जो डेथ आसा हॅज क्रॉस्ड 500 पीपल आज मेले आनी तातूंत आमचो जो ओबीसी कमिशनर आशिल्लो फाटलो एडवोकेट पालकर ताचें दुख्खद निधन जालें. अशे कितलेशेच बरे लोक आज आमकां आमच्या संवसारांत दिसना. ते जे सगळे गेल्या तांकां तांच्या कुटुंबियांक हें दुख्ख सहन करपाक शक्ती दिवची, कारण गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड एट ऑल लेवल्स. हांव परत म्हणटा, काल पयर स्टेटमेंट दिलो की आतां लोकांक घरांनी क्वॉरंटायन करता त्या खातीर ती सेंटरां पडना, पूण आजून हॉस्पिटलांनी लोक स्ट्रेचरार आनी जमनीर न्हिदिल्ले आसता. This is the failure on the part of the government. गव्हर्मेंट म्हणटा आमी सगळे फ्री दिता. येस्टरडे जी गोष्ट जाली ती पळयत जाल्यार गव्हर्मेंटान एडमिनिस्ट्रेशन ना हें हांव सदांच सांगता आनी तें कन्फर्म. DDSYचेर प्रायवेट हॉस्पिटलां एक नोटिफिकेशन इश्यू केलें आनी तांकां 14 दिसांक 64,000 रुपयाचें बील मॅक्झिमम, म्हणजे पर डे ऑन एन एवरेज इट इज 4,000, विच इज नॉट पॉसिबल फॉर एनी प्रायवेट हॉस्पिटल. बिकॉज आय नो द फॅक्ट्स. कारण तांकां 5 दिसांनी तांचे डॉक्टर्स, तांचे नर्सीस, तांचो स्टाफ चेंज करचो पडटा आनी परत तांकां जर कोवीड जालो आसत जाल्यार तांकां क्वॉरंटायन करचें पडटा. हे सगळ्याचो एक्सपेंडिचर आनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी केले जाल्यार कमीत कमी तांकां 10,000 रुपया पर रूम, पर पर्सन पर डे हो कमीत कमी आसपाक जाय. बट प्लस बाकीचे औषध, वेंटिलेटर्स जर दिले हाय फ्लो जाल्यार आनी खर्च वाडटा. आनी हे सगळें सारासर एकवटीन गव्हर्मेंट प्रायवेट हॉस्पिटलांचे रेट फिक्स करता सादारण एका म्हयने पयलीं. आनी दुसरे वटेन अकस्मात DDSY प्रायवेट हॉस्पिटलांनी घेवचें म्हणून आनी एक नोटिफिकेशन सर्क्युलर काडटा. ह्याचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की गव्हर्मेंटान जे ऑफिसर्स आसात ते स्टडी करनासतना मंत्र्या कडेन सगळे फायली धाडटा आनी अशें तोणगशी सरकार पडटा. आज प्रायवेट हॉस्पिटलांनी जी सोय आसा ती सोय सरकारी हॉस्पिटलांनी कित्याक मेळना हाचेर आमी पळोवपाची आवश्यकता आसा. कारण जी प्रायवेट हॉस्पिटलां आसात आनी बरी सेवा दिल्या आनी त्या खातीर ती चलतली जाल्यार तांकां योग्य प्रमाणात पेमेंटूय येवपाक जाय. हांव म्हणना अमको करा तमको करा, तेका योग्य जो कितें पेमेंट प्रायवेट हॉस्पिटलांक करपाक जाय इधर गव्हर्मेंटान करचो आनी बरी सेवा लोकांक दिवची. दुसरी गजाल आसा की खुबशे लोक आज गोंयांत येतात आनी हे बॅटींग करता IPLान, ड्रग्स आनी इतर हेतून, आनी तेन्ना खुबशा ह्यांनी कमेंटूय मारले. पूण आज दिसाक एक धाड खुद्द गोवा पुलीस घालता. पूण ही धाड कोणाचेर घालता? बारीक बारीक बॅटींग करतात तांचेर. हाचे पेक्षा मोठें बॅटींग गोंयांत चलना असो रिपोर्ट खुद्द वर्तमानपत्रांनी हाडला, मिडियान हाडला. आनी ह्याचेर सुतोवाच कोणूच करना काय कितें हो म्हजो प्रश्न. हें कित्याक काय हें लिपोवपाचें ठरयलां आनी बारीक बॅटींग धरपाचें. काल 2 लाख सांपडल्या पूण हांगा 20-25 लाखां वयर बॅटींग चलना अशी जेन्ना निवेदनां येता तेन्ना खंय तरी सरकार कमी पडटा अशें म्हाका दिसता. आज सरकारान हेचेर सुतोवाच करचो, ताचेर उलोवचें आनी लोकांक सांगचें हें असल्योच गोश्टी गोंयांत घडटल्यो काय कितें हाचेर. तिसरी गोश्ट आसा की हांवें 600 crores फक्त हाका दिवपाचें अशें केलां कोणाक रोड्सांक. पूण हांवें फाटल्या फावटी म्हणिल्लें की सगळ्या डिपार्टमेंटां मेळून सादारण 2,000 कोटी लोकांक देणें हें सरकार आसा, इन्क्लुडींग कॉन्ट्रॅक्टर्स. जेन्ना
सरकाराची परिस्थिती अशी असता तेन्ना सरकारान हाजेर फायनान्स हेचेर व्हाईट पेपर काडपाची आवश्यकता आसता. बाबा हे खरें DDSY जे जाणटे लोकांक पयशे येता, विडोक पयशे येता, सिंगल लेडी पयशे येता, स्पेशल चिल्ड्रन्स हँडिकॅप हांकां पयशे येता ते 3-3 म्हयने तांकां पयशे ना. लाडली लक्ष्मी 3 वर्सां जाली, लग्न जाली, भुरगीं तांकां भुरगीं जालीं तरी तांकां पयशे ना. दुख्ख दिसता कारण मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान त्या वेळार एक सगळ्यो योजना केल्ल्यो, ज्यो योजना तुमचे कडेन जायना तुमी त्यो बंद करा. कालूच म्हाका कळ्ळें की गोमंत बालरथ योजना तिचे पयशे दिले, पूण आनी एक गजाल सांगता. एक डिसिजन ह्या फावटी 2012 जेन्ना मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो तेन्ना गोमंत बालरथाचेर 2 नांवां आशिल्लीं. ती स्कीम कोणी केली ती, आणि ती स्कीम केल्या त्या दोन्ही मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आणि त्या वयलो सोशल मिनिस्टर, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हांव स्वता अशी 2 नांवां गोमंत बालरथ योजना हेचेर आशिल्ली. आणि त्या वेळार एक डिसिजन घेतलें 2012 कॅबिनेटाक की ही जी नांवां आसा ती काडून उडोवची. आतां सरकार जेन्ना डिसिजन घेता की नांवां काडून उडोवची, इट इज अ फॅक्ट नांवां काडून उडयली आणि आय एग्री ती नांवां काडची. पूण आज परत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे कितें करता, तांणी जे किट दिल्या त्याचेर कोणाचे फोटो आसा आणि ते कित्याक? जर डिसिजन तुम्ही एक घेतिल्लें आसा तें डिसिजन तुमचें सारकें दवरपाक जाय. एक डिसिजन तुम्ही घेता की सगळीं जुनी नांवां आसा ती काडून उडोवपाची आणि दुसरें डिसिजन तुम्ही घेता की परत नांवां घालची. ही एका बाबतींत ना, ही बाकीच्या जेन्ना स्किमी करता एक कडेन तुम्ही हावसिंग बोर्डान डिसिजन घेतलां 30 वर्सां मिनिमम गोंयांत रावपाक जाय. एका स्किमीक आसा 25 वर्सां, लाडली लक्ष्मी 15 वर्सां आणि बाकीच्यो स्किमी आसा त्यो 10 वर्सां दिता आणि बंद जाता. हें चलना कितें? खंय तरी मनशान किंवा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिपार्टमेंट जो आसता ताणें हें पळोवपाची आवश्यकता आसा आणि एक लेवल सगळें आसपाक जाय. अशें खूब स्किमींनी आसा. एक कडेन DSSY 50,000 आसा पूण हावसिंग लोन दिता तरी 1.5 लाख रुपया आसा. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोष्टी एकंदरीत विचार केल्या नंतर ॲडमिनिस्ट्रेशनाक हें सरकार कमी पडटा अशेंच हांव म्हणूं शकता. ना जाल्यार तांणी दुसऱ्याक सांगता तें आपूण फॉलो करपाक जाय आणि तें केलें जाल्यार तुमी सारकें करता अशें हांव म्हणन. आज उलोवपाक विशय खूब आसा. म्हादयचेर विशय उलयता आसतना दे हॅव एग्रीड दॅट दे आर फेल्ड. दे हॅव एग्रीड. आणि आतां आमच्या तांणी कंटेम्प्ट पिटिशन घालून आमच्या आतां आज कांय उरूं ना. आतां एकूच आमी पळोवपाचें की आमी हो जो पावस पडटा तो पावस आमी कसो आडोवंक शकता आणि तें उदक आमकां गोंयकारांक कशें मेळटलें हाचेर विचार करपाची परिस्थिती गोंयकारांचेर आयिल्ली आसा. आणि तोच विचार करून ताजें फायनान्शियल प्रोविजन करून प्रोजेक्ट कितें कितें आसतले ह्याच्या शिवाय आमकां उपाय आणि गत्यंतर ना. थँक्यू.